नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. जिवितांत अध्यात्मिकताय आसल्यार आत्मीक थिराये सयत समाजाच्या हिता खातीर व्यापक आनी संतुळीत निर्णय घेवपाक मजत जाता. हाका लागून भौशीक वाठारांत वावुरपी मनशां कडेन अध्यात्मिकताय आसप गरजेचें थारता, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. जयपुरांतल्या माउंट आबू हांगा प्रजापती ब्रह्माकुमारी मुख्यालयान शांतिकायेच्या समाजा खातीर राजकारणांतली अध्यात्मिकताय हे विशयाचेर परिशद जाली. हे परिशदेचें उक्तावण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें. भारत आनी नेपाळचे राजकी फुडारी, अधिकारी आनी विचारवंत हे परिशदेंत वांटेकार जाल्यात. परिशदेच्या उक्तावण खातीर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत शुक्रारा रातीं माउंट आबूक पावले. भौशीक वाठारांत वावुरपी मनशांक वा समाजीक सेवे खातीर नैतीक मुल्यां, अध्यात्मिकताय आनी समाजकार्याची उमेद हांची सांगड घालप गरजेचें आसता. ह्या तिनूय गजालींचो संगम भौशीक वाठारांत वावुरपी मनशां कडेन आसपाक जाय, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. गोंयकारांची गोंयांतली अनाधिकृत घरां कायदेशीर करपाचो ध्यास मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी घेतला. ताका लागून म्हजें घर ही येवजण अंमलांत हाडल्या. धारबांदोडा तालुक्यांत सुमार 4,000 परस चड घरां अनाधिकृत आसात. ही सगळीं घरां म्हजें घर येवजणे वरवीं कायदेशीर करपाक सरकार शक्य तितली मजत दितले. जनतेन ह्या येवजणेचो लाव घेवचो अशें आवाहन सभापती डॉ. गणेश गांवकर हांणी केलें. ह्या वेळार म्हजें घर येवजणेंतल्यान कांय घरमालकांक सनदी दिवपाक आयल्यो. तशेंच शेतकारांक किसान कार्ड वांटप केलें. लोकसभा आनी विधानसभेची वेंचणूक एकाच वेळार केल्यार प्रशासकीय कार्यक्षमताय वाडटली, खर्च उणो जातलो आनी देशाचे अर्थवेवस्थेक फायदो जातलो, अशें एक राष्ट्र एक वेंचणूक विशींच्या संयुक्त संसदीय समितीचे अध्यक्ष पी. चौधरी हांणी सांगलें. गोंयांत प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना चौधरी हांणी उल्लेख केलो की 41 वांगड्यांची समिती सगळ्या मुखेल राजकी पक्षांचें प्रतिनिधित्व करपी राज्य सरकारां, राजकी पक्ष, घटनात्मक तज्ञ, नागरी समाज आनी हेर भागधारकां कडल्यान मतां एकठांय करपा खातीर वेगवेगळ्या राज्यांक भेट दिता. समितीन भेट दिवपी गोंय हें 9वें राज्य. एकाच वेळार वेंचणूक घडोवन हाडल्यार वेंचणुके संबंदीत परत जावपी खर्च उणो करून आनी प्रशासकीय कार्यावळींत व्यत्यय उणो करून अर्थवेवस्थेक सुमार 7 लाख कोटी रुपया वाडूंक शकता, अशें पी. चौधरी हांणी स्पश्ट केलें. सरकारी यंत्रणा वेंचणुके संबंदीत कर्तव्यांनी व्यस्त जाता म्हणून परत वेंचणुको प्रशासन, शिक्षण, पर्यटन, गुंतवणूक, उद्देगीक उत्पादनाचेर परिणाम करता, अशें तांणी नदरेक हाडलें. समिती आपलो अहवाल सादर करचे पयलीं देशभरांतल्यान मेळिल्ल्या सुचोवण्यांचेर विचार करतली, अशें तांणी स्पश्ट केलें. शिक्षा विजन दिवचल तशेंच दिवचल मतदारसंघाचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हांच्या फुडारपणा खाला आयज गुणवंत विद्यार्थ्यांचो भोवमान सुवाळो आयोजीत केला. दिवचलच्या नारायण झांटये सभागृहांत हो सुवाळो जातलो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून गोंय विधानसभेचे सभापती डॉ. गणेश गांवकर हजर आसतले. मानाची सोयरी म्हणून प्राध्यापक स्नेहा म्हांबरे आनी हेर मानेस्त ह्या वेळार हजर आसतले. दिवचल म्हालान आषाढी एकादशी पंढरपूर पायी वारी करपाक काल पंढरपूर वचपाक पथकां भायर सरलीं. दिवचल म्हालान कारापूर, सरवण, मुळगांव, मेणकुरे आनी मये वाठारांतल्यान ही वारी सुरू जाली. दर एका वारकरी पथकाक राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, मयचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, दिवचल मतदारसंघाचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये तशेंच कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक विवेक नायक हांणी पायी वारी खातीर पथकांक शुभेच्छा दिल्यो. ह्या वेळार सरपंच, हेर मानेस्त आनी मोठ्या संख्येन थळावे नागरीक हजर आशिल्ले. पणजी वेधशाळेच्या म्हणण्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 34°C आनी उण्यांत उणें तापमान 26°C नोंद जालां. राज्यांत हलको ते मध्यम पावस पडूं येता. फिफा विश्वकरण सर्तीन आयज सकाळीं फ्लोरिडाच्या मियामी स्टेडियमांत नॉर्वेचेर 2-1 अशी मात करून इंग्लंडान उपांत्य फेरयेंत पावल घालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.